मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. गोंयांत नैऋत्य मॉन्सून अधिकृतपणान सरत आसा फुडें. गोंयांत येता त्या दिसांनी उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय. पावसाक मेळटले खर वाऱ्याचो सांगात. 28 तारखेमेरेन जारी केला ऑरेंज अलर्ट. उटंगराच्या पावसाक लागून रावणफोंड पुलाची कोसळ्ळी राखणी वणत. ही वणत कोसळिल्ल्यान येरादारी वळयल्या दुसरे वटेन. राज्यांत झाडां पडपाच्यो घडणुको नेटान आसात वाडत. बस्तोड्या बोविस्तो वाड्यार आनी पणजे कोसळ्ळी झाडां. वास्कोच्या नितळसाण नाशिल्ल्या रेस्टॉरंटाचेर एफडीएन घाली धाड. अनहायजेनिक रेस्टॉरंटांक एफडीए अधिकाऱ्यांनी बंद दवरपाचे दिले आदेश. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. उटंगराच्या पावसाक लागून रावणफोंड पुलाची राखणी वणत कोसळ्ळी. ही कोसळिल्ल्यान येरादारी दवल्ले सावन केपें आनी चांदोर सावर्डे कडेन वळयल्या. सांगे, सावर्डे, केपें हांगच्यान येवपी सगळ्यो गाडयो डायवर्ट केल्यात. हाकाच लागून येरादारीची समस्या निर्माण जाल्या. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते रावणफोंड आसात आनी रावणफोंडाचो जो ब्रिज आसा हो ब्रिजाची जी रिटर्निंग वॉल आसा ही कॉलेप्स जाल्ले कारणान ह्या ब्रिजा वयल्यान जितली येरादारी करपी गाडी आसात ह्यो डायवर्ट केले कडेन आसा आनी ह्यो डायवर्ट केले ते दवल्लेच्यान केले आनी दवल्ले पळय इतलें ट्रॅफिक कंजेक्शन जाले कडेन आसा की लोकांक आतां रस्त्यान चलपाक सुद्दां मेळना. ह्या ब्रिजाचें काम जें आसा हें पयलीं जावपाक जाय आसता पूण खंय तरी पावसाक फावंडेशनां घालून जायना हेंची. वो आमकां एज पर म्हायती मेळटा कोताक 2024 हेची काम कंप्लीट जावपाक जाय आसलें ह्या ब्रिजाचें. पूण हे कित्या खातीर उरलें म्हणटा तें कोणाक कांयच खबर ना आनी हेजें काम करता जाल्यार बरें डिफिकल्ट आसा. कित्याक म्हळ्यार फोनांतल्यान रेल्वे वयता वयल्यान तो रोड आसा म्हणून आमी मागतात की आमचे कडेन प्लॅनिंग म्हूण तो सारको आसपाक जाय आसता. पूण हो प्लॅनिंग नासले कारणान हांगा लोकांक खूब त्रास जाले कडेन आसात येरादारी करतले. आतां इस्कॉल कॉमेर्स जातले 4 तारखेर इस्कॉल कॉमेर्स जातले तेन्ना लोड वाडटलो तेन्ना कितें करतले. हांगा भुरगीं घरा कडेन पावतलीं टायमार काय त्या लमकळत उरतो म्हण ती पळोवचें पडटलें. आज जो पयलींचो दवल्लेचो सरपंच आसा हेणी सांगला की आमकां खूब त्रास जातात. इवन हॉस्पिटलांत व्हरता जाल्यार सुद्दां तेंकां त्रास जाता. बेगीच्या बेगीन ह्या ब्रिजाचें काम करची आनी तें कंप्लीट करचें म्हणून मागतात. 3 दीस जाले ब्रिज मातशा स्लायड कोसळ्ळो आहा आनी तेका लागून मेन रोड केपें सावर्डे मागीर कुंकोळी कारवार वचपाक हो रोड यूज जाता. आनीक हे रोडार जाल्यार एक गाडयो खूब रनिंग जाता आनीक हे मोडलेल्या कारणाक दुसरो रोडान बारीकसो रोड आहा आमचो पंचायती कडल्यान त्या रोडान वचपाक लागल्या गाडयो आनी गाडयो वचपाक लागल्याक आमचें केबलिंग इलेक्ट्रीक आनी गॅसीचें केबलिंग काम आशिल्लें फाटीं आनी तें काबार जाल्लें. काबार जावन तेजें कांयच काम करूंक ना. ताका लागून जायते गाडये ते डायवर्ट केल्ले त्यो पळय ते फसलेले आसा आनी सडनली पावस पडला भरपूर पडला. आमकां हो ल्हान रोड ते सायडीन व्हडले गाडये पासार जावपाक मेळना आनीक ऑप्शन ना. आमी फाटीं जायते 2-3 म्हयन्या पयलीं आमी इश्यू घेतिल्लो हो आमचो ओव्हरब्रीज जाल्यार आमकां बरें पडटलो मग. तो जेन्ना हो गव्हर्मेंटान तर ओव्हरब्रीज केल्लो तेन्ना हो आमकां एक एक्स्ट्रा डायवर्ट करपाक मेळटालो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख. राज्यांत झाडां पडपाच्यो घडणुको नेटान वाडत आसात. हळदोणा बस्तोड्या वाठारांतल्या बोविस्ता वाड्यार आशिल्ले पांयवाटेर झाड कोसळ्ळें. हे घडणुकेक कसलीच लुकसाण जाल्ल्याची माहिती ना. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धांव घेत पांयवाटेर पडिल्लें झाड काडलें. आमकां सकाळीं न्हय 11:30 सुमार कॉल आयले की एक झाड पाथवेचेर पडला आनी बांयचेर पडला म्हणून. सो आमी तुरंत गाडी टर्न आवट केली. हांगा हांवें पळयलें जाल्यार आमी
पाथवे आसा झाड एक बरें व्हडलें आनी ती बांयचेर पडला. सो आमी तुरंत काम स्टार्ट केलें आनी ते क्लियर करपाक आमचे फायर फायटर मांद्रेकर, आमचो पाळणी आनी चंद्रकांत नायक आनी शिवाजी राणे ह्या भुरग्यांनी बरें काम करून ते तेंचे माड आनी तेची जी झाडां सोबीची झाडां आसली ती सगळी सेफ करून जगातान क्लियर केलें. कोणाक इंजरी बीन इंजरी बी कोणाक कांय ना. फक्त तेंच्या माडांची चुट्टां मातशी डॅमेज जाला आनी कांय ना. सध्या पावस पडपाक लागला तेन्नाच्यान तुमी सध्या कितले अशे कॉल्स अटेंड केला? म्हाका दिसता हांवेनूच 25 कॉल अटेंड केला. त्या भायर म्हाजो स्टाफ दुसरो हवालदार आसतले, विष्णू गांवस म्हणू नाका, सूरज शेडगांवकर म्हणू नाका, शाहीद खान म्हणू नाका, हे सगळ्यांनी मेळून कमीच कमी 50 तरी कॉलां आमी अटेंड केला आनी सगळी बरे रितीन आनी बरे सेफ करून काम करून घेतले. डॅमेज तितली जिवीत हानी अशी कांय जावंक ना, बट लोकांचे घरांचेर आनी अशें चड हें जालें. पोस्टोडान आहा वॉर्ड नंबर 5 बोविस्ता वॉर्डान. ह्या 4-5 दिसांक बोविस्तानूच म्हाका दिसता एटलीस्ट 4 झाडां पडली आनी फायर डिपार्टमेंटाचो रिस्पॉन्स एकदम फास्ट आहा. म्हाका बरें दिसता. दे ऑन देर टोज. काम चालू उरता तेंचे. आयजूय विदीन 15-20 मिनटांनी गाडी पावली हिंगा. त्याचं रातचेच थंय येवन तेंच्यांनी काम केलां आनी डिपार्टमेंटचो स्टाफ म्हाका दिसता बरो आहा. हेका लागून हांव तेंची तोखणाय करता, तेंकां म्हणटा थँक्यू व्हेरी मच. आमचे हिंगा कामां ताबडतोब येवन रोखडीच करता म्हणून. तशेंच सरकाराकूय हांव चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा, कित्याक इक्विपमेंट्स तांकां बरे दिल्ले आसा, कांय त्रास जायना. तशेंच हांव लोकांची बी मागता, आतां सगळे ड्रेन्स ब्लॉक जाता, लोकांची बी मागता प्लीज तुमचे गार्बेज आतां ड्रेनीन उडोवंक नाका. आमी डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करता. आयज पळय 2-3 ड्रेनी ब्लॉक जाला. सगळी मेवता, आमकां पोतयो मेवता वा झाडां मेवता. लोक कितें करता, आपलें गार्डन साफ करता आनी नालान उडयता आनी वयता आनी ते मागीर फुडें वचून शिरकता. हांव विनंती करता लोकांची, झाडांचो वेस्ट बी नालांनी उडोवंक नाका. वेस्ट आहा तो नालांनी उडोवंक नाका. हे सेग्रिगेट करात. आमच्या लोकांक बी गार्डन वेस्ट तुमी तुमचो सांबाळात. सो आमी ती आमी सुविधा दिवंक ना, बट दुसरो वेस्ट तुमी आमच्या लोकांक दियात, ते व्हरतले. इतलेंच म्हणटा. रिक्वेस्ट करता लोकांक आमकां मातसो साथ दिवचो. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकार, समरिता खणगांवकार आणि मुजेफ शेख. वास्कोच्या नितळसाण नाशिल्ल्या रेस्टॉरंटाचेर एफडीएन धाड घाली. अनहायजेनिक रेस्टॉरंटाक एफडीए अधिकाऱ्यांनी बंद दवरपाचे आदेश दिल्यात. ते रॉ आसा पळय, ते रॉ चिकन ऑर मटन आणि ते कुक्ड रॉ चिकन मटन आसा. कॅन यू कीप इट टुगेदर? This is expired colors you have used. Yeah, expired. How can you put in such a bottle? This bottle is supposed to be disposed of unsecretly. मागीर हेतून कित्याक भरला तुवें? एफडीएन पुराय गोंयांत धाड घालपाक सुरवात केल्या. नितळसाण पाळूंक नाशिल्ल्या रेस्टॉरंटांक काम बंद दवरपाक सांगला. जो मेरेन सुवात नितळ करून हायजेनीक करिनात तो मेरेन ही अस्थापना बंदच उरतली, एफडीए अधिकाऱ्यांनी सांगले. आमकां अशी इन्फॉर्मेशन मेळूंक ना. आमी अशी सहज आयिल्ली टू चेक द हायजेनिक कंडिशन ऑफ ऑल द प्रिमायसीस इन वास्को रेस्टॉरंट्स. सो आमी ह्या रेस्टॉरंटान भितर सरली तेन्ना वी फाउंड इट व्हेरी अनहायजेनिक and that is why we have decided to close down, and once the compliance is given, we will ask him to open it. Till then he has to shut down the premises for cleanliness of and hygienic conditions. Observation म्हणजे खूप observations मेळ, like the cooked food and the raw food was kept together, all the refrigerators were dirty, lot of unwanted items were kept in the premises. Magir, all the food items like were stored in plastic containers which were broken. He was using colors for the food. He was using all this sauces and all which were kept in the Bisleri bottle which are supposed to be disposed. So हे तांकां मी सगळे सजमोन सांगले. The thing is त्याचे फ्लोरिंग बी सारखे दटी असलेले, स्टोरिंग रूम उदक साठवलेले असलेले. So washing area was dirty. The toilet was found in the premises, which we have asked him to close down. And after he complies with all these deficiencies, then he has to give a compliance in the office, and then we will inspect it and open it. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि भक्तिपय बाळगी. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो.
अंदू पावसान पयलींच हजेरी लावन गोंयांत धुमाकूळ घाला. कितलीशींच झाडां कोसळ्ळ्यांत. आदल्यो बांदावळी मातये भरवण जाल्यात. मडगांव कुळे पुलीस स्टेशनाचे आनी प्रायमरी स्कुलाचें काम चल्लां, पूण तेंवूय पावसान. हीच ती डबल इंजीन सरकाराची कामां? लोक विचारपाक लागल्यात. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. दोन दीस पयलीं गोवा 365 तुमकां दाखयल्लें की जे भाडलीचे हेल्थ सेंटर, स्कूल आनी प्रायमरी स्कूल जी आसात हेंची दैना कितें जाली म्हण ती. जेन्ना पावस येतर एक रिपेर करपाक सोदतात आनी असो प्रसंग जो आसा हो येता. आनी अशेंच करून आज तुमकां आमी दाखयतात की जे पुलीस स्टेशन आसा हे पुलीस स्टेशनाची गत दाखयतात ती म्हणली जाल्यार कुळ्या जे पुलीस स्टेशन आसा ह्याय पुलीस स्टेशनाची आनी त्या पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट आनी एक प्रायमरी शाळा आसा तेजी गत हीच जाले कडेन आसा. आनी ह्या पुलीस स्टेशनार वचपाक सुद्दां मेळना. कंप्लेन जर घेवन वयतलो जाल्यार तांकां पावसा रावन ती कंप्लेन घेवपाक पडटा. एकूच आसरो जो फ्रंट आसा तोच आसरो आसा तोच मातसो मेळटा, बाकी सगळे ओपन करून दवरले कडेन आसा. हांगा कितलेसो लोक ह्या पुलीस स्टेशनार कंप्लेन दिवपाक येतला, पूण पुलीस स्टेशनार वचोंक मेळटा थंय तर कांय करपाक मेळना की आख्खे तेंची वयली बॅरिकेड सुद्दां भिजले कडेन आसा, तेंची रूम आसा ते भिजले कडेन आसा, सगळे ओपन केले कडेन आसा. आनी अशें जाल्यार एक वाद जाता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. राज्यांत झाडां पडपाच्यो आनी पालसणां कोसळपाच्यो घडणुको घडत आसात. पणजे मल्टी लेव्हल पार्किंग इमारती कुशीक रस्त्यार फांतोडेर एक व्हडलें झाड कोसळ्ळें. सुमार 4 वरांच्या यत्न्या उपरांत उजो पालोवपी दळाक हे रस्त्यार पडिल्लें झाड नितळ करपाक येस आयलें. पळयात पुराय बातमी. आमकां सकाळी 4 जावन 56 मिनटाचेर कॉल आयलो. मल्टी लेवल पे पार्किंग आहा थंयसर एक मॅसेज झाड अपलोड जाला आनी सकयल पडलो रोडार. सो इमिजिएटली आमी टर्न आवट केलो आनी हांगासर विथ द हेल्प ऑफ आमी 4 आमचे कडेन इलेक्ट्रीक कटर आहा आनी एक पेट्रोल कटरार आमी जे कटींग ऑपरेशन आहा तें स्टार्ट केलें. सो आतां आनी कितलो टायम वचपा शकता? आनीक एक 1.5 वर तरी वयतले. बरोबर चालू 5 स्टार्ट केल्लें, आतां टायम 7 जाल्ले आहा. 2 वर. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, समरिता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर. वास्को येवपी ट्विन टॉवर्साक कुठ्ठाळकारांनी खर निशेध उक्तायला. कुठ्ठाळकारांक आदींच सारकें उदक ना, मुळाव्यो सुविधा ना आनी हो सरकार व्हड प्रकल्प हाडटा. 270 कोटी मोडून पर्यटन प्रायवेटायझेशन करतात. कोणाक फायदो? सरकारान जाप दिवची.
कुठ्ठाळकारा सयत काँग्रेस फुडारी ऑलेन्सियो सिमोयसान मागले. आयज आमी कुट्टाळचे लोक जे 270 crores जे ट्विन टावर जो एलफील्ड टावर जे म्हणटा पळय तेजेर आमी स्ट्रॉंग निश्चित मारता. आयज आमी सरकाराक विचारपाक सोदता की हे 270 crores मोडून एक कित्याक कसली प्रायोरिटी ही कोणाक लागून तुम्ही बांधता की 270 crore पळय बांधतले बाय द टायम विल कंप्लीट ते 350 कोटीचेर पावतले. आयज कुट्टाळचे लोक फाटले सिन्स ही बीजेपी गव्हर्नमेंट आसा तितल्याच्यान आमकां हिंगाचे लोक आयज सफर जाता. आयज उदक 2-3 वरां लोकांक मेवता. लायट पळय आसा ती दिसाक 3-4 पाटी वयता. हे गोरमे सिजनी पावसाळ्यांनी उलयत नाका. तशेंच करून जे हेल्थ केअर आमचे आसा आमचे हॉस्पिटल पळय सारखे चलना, आमचे रस्ते सारखे ना, हिंगा गार्बेज ट्रिटमेंट ना, हिंगा सुवेज ट्रिटमेंट प्लांट ना, काय नासतना हो गव्हर्नमेंट प्रायव्हेटायज करता आणि कोणाक बेनिफीट करपाक. आता हे 270 कोटी हे कोणाक बेनिफीट जातले? हे गोंयच्या लोकांक बेनिफीट जातले, कुट्टाळच्या लोकांक बेनिफीट जातले, हे कोणाक बेनिफीट जातले गोंयच्या सरकाराक सांगचे. आमचो प्रमोद सावंत म्हणटा की फ्रॉम 2014 to 2025 33,000 कोटी मोडले म्हणटा. हे 33,000 कोटी जे 4 लेन रोड बांधपाक हे 4 लेन रोड हे कोणाक बेनिफीट जाले? हे 4 लेन रोड बांधला तुम्ही फकत अदानीक लागून, अदानीचे कोलाक लागून, जिंदालाक लागून, जिंदालाचे कोलाक लागून, गोंयचे लोकांक न्हू. आयज गोंयचे लोक आणि कुट्टाळचे लोक आयज सफर जाता. आयज तुम्ही म्हणटाली जुवारीनगर रिहॅबिलिटेट करतले म्हणून, हाऊसिंग दितले म्हणून, तेजी काय खबर ना. पण हे फकत आमकां इलेक्शना पयलीं यूज करपाचे आणि मागीर हो गांव आसा तो काबार करपाचो. सो हांव सरकाराक मागता की जे कुट्टाळचे जे मुद्दे आसा, जे लॉ ऑर्डर सिच्युएशन पळय आसा, जे इन्फ्रास्ट्रक्चराचो इश्यू आसा, जे बारीक लोकांक त्रास जाता तो इश्यू आसा, तो ताबडतोब पयलो सॉल्व करचो आणि मागीर दिस लक्झरी प्रोजेक्ट्स विच इज नॉट बेनिफिटिंग टू द पीपल ऑफ गोवा तो मागीर बांदचो पयले हिंगा पयशे घालचो आणि लोकांचे पळय प्रॉब्लेम आसा ते पयले सुटकाय करचे म्हणून गोंयच्या सरकाराक विनंती करता. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि मुजेफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मेर्शे वाठारांत एक घराक अचकीत उजो लागपाची घडणूक घडली. ह्या घडणुकेत पुराय घरांतल्या वस्तूंचो लासून गोबोर जाला. उजो लागपाचे कारण अजून मेरेन कळूंक ना. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धांव घेत उजो आटपांत हाडलो. पळयात. चालू असले गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, समरिता खणगांवकार आणि मुजेफ शेख. अखिल गोंय क्षत्रिय पागी संघटनेन कला आणि संस्कृती खाते हांच्या जोड पालवान सागर कला मंथन 2025 ही पागेर मार नुस्तेकार सर्त घडोवन हाडिल्ली. 3 दिसाच्या ह्या सागर कला मंथन मेळाव्याच्या समारोपा वेळार गोंयचो कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी पागी समाजाक एक प्रेरणादायी संदेश दिलो. पळयात. मी फक्त 3 दिसाचो हो मंथन महोत्सव या समाजाविषयी आशिल्ले जटिल प्रश्न
त्या प्रश्नाचेर चिंतन करप, त्या प्रश्नाचेर मनन करप आणि आपलो समाज उदरगतीच्या पावला पावलाचेर प्रगती कशी साधप हेजे फाटल्यान एक मुख्य उद्देश आसा. आणि हेच करपा खातीर गेलो दिवाकर बाप्पागे आनी ताची इश्ट मंडळी गेली कित्येक दीस जाले शेगीत शेगीत पणजेच्या त्या टोकापर्यंत ते सत्तरीच्या वाघेरीच्या माथ्यापर्यंत मुरगांवच्या त्या बंदरापर्यंत तर या काणकोणच्या शेवटच्या टोकापर्यंत सैर वैर वावरत असतात. म्हणून तुम्ही सगळ्यांनी त्यांचे मनापासून अभिनंदन करपाक जाय, कारण त्यांच्यानी पुढाकार घेतिल्लो म्हणून आज या काणकोणा भितर एक मंथन कार्यक्रम सुरळीत चालू असा आणि त्याची गवाय तुम्ही सगळे जावन आसा. मित्रांनो, खंयच्याय समाजाची वडविकाय कित्याचेर आसता, त्या समाजाची वडविकाय त्या समाजा भितर कितले आदोगाद आसा, त्या समाजा भितर कितले दोतोर आसात, त्या समाजा भितर कितले इंजिनियर आसात, त्या समाजा भितर कितले गुणेस्त कलाकार आसात आणि त्या समाजा भितर कितले कुशल राजकारणी आसात. या सगळ्यांची व्याख्या त्या समाजाची उंचाय आणि समाजाची खोलाय दाखयता. आणि म्हणून त्या समाजाची खोलाय आणि उंचाय कितली पर्यंत आसा हाचे मोजमाप करपाचे एक मार्ग म्हणल्यारूच आजचो हो महोत्सव, आजचे हे चिंतन, आजचे हे मंथन जावन आसा. समाजाच्यो गुडयो आपल्या खांद्याचेर घेयात आणि समाजाची एक नवी वळख निर्माण करात. होच म्हजो या माचे वयल्यान तुमकां संदेश आसा. कारण हांव बेधडक उलोवणारो मनीस, हांव खंयच्या एका राजकीय पक्षा बरोबर, जसो हांव भारतीय जनता पक्षाचो एक कडेगाच कार्यकर्तो मंत्री जावन आसा, पूण समाज जर घडलो नंतरूच पक्ष घडटलो आणि पक्षाची ध्येय धोरणां जर आमकां जर मुखार जर व्हरपाक जर जाय तुमच्या भल्या खातीर, जाल्यार त्यो काही गोष्टी आमकां करणे हे तितलेच म्हत्वाचें आसा. तुमच्या काणकोणात तिसरे फावट पावला. मदींच्या टायमार हांव येयल्लो. खरोखरच तुम्ही ल्हान आसतना पासून तुम्ही बऱ्यापैकी तुमचे बिल्डिंगूय जाल्या. तर एक तुमचे एक ह्या ती संस्था ही दाखय सारकी की तुम्ही जरी आता आमच्या राघवेंद्रान ॲप केला जाय जाल्यार फिजिकली म्हाका दिसता तुम्ही प्रत्येक मनीस एकामेकाक डायरेक्ट फिजिकली टच आसात, फिजिकली संपर्कान आसात आणि म्हणूनच ही तुमची संस्था बऱ्यापैकी घडिल्ली आहा. पळोवपाक गेलो एक व्हडलो इतिहास आसा आनी इतिहासाक म्हाका दिसता 40 वर्सां म्हणूंक शकले. ताका म्हाका दिसता फाटलो आमचो भरपूर व्हडलो इतिहास आसा. बट ही मागी समाज कमिटी तुमी जी घडोवन हाडल्या ताका एक 40 वर्सां जाल्या आसतली. सो त्या निमतान हो सेलिब्रेशन चालू आसा. बट आमच्या समाजाक स्पेशली पागी समाजाक हो पागी समाजाचो इतिहास म्हणटा तो हो एक व्हडलो इतिहास आसा. कित्याक आमी सदांच आमच्या वडिलांसून म्हज्या बापाय कडसून समाजाच्या बाबतींत हांव खूब सदांच आयकता आनी सदांच तेंचे कडसून आमकांय खूब नॉलेज मेळिल्ली आसा. आनी सदांच आमकां सुद्दां खंय गर्व जाता की बाबा आमी ह्या समाजाचे म्हणून. आनी अशेंच न्हू आमकांच न्हू, कित्याक आयज आमी आयज सगळे जाण स्टेजीचेर जे आसा ते सगळे जाण मॅक्सिमम आमी बहुजन समाजाचेच लोक आसा. आयज आख्खे गोंय जावन या आख्खे बाकीचे आमी पळयता मॅक्सिमम आमचे बहुजन समाजाचे लोक आयज फुडें सरपाक लागलेले आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आणि मुझेफ शेख. आयज सकाळ मेरेन नैऋत्य मान्सून अधिकृतपणान मुंबय, तेलंगणाचो कांय वाठार, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक आनी महत्वाचे म्हळ्यार गोंया सयत आनी कितल्याशाच वाठारांनी पावला अशें भारतीय हवामान खात्यान स्पश्ट केलां. अधिकृत आसा. गोंयांत सध्या मॉन्सून पावलो. फाटल्या 24 वरांत व्हड प्रमाणात पावस पडिल्ल्यान पुराय राज्यांत मध्यम ते उटंगराचो पावस पडलो. पेडणे आनी फोंड्या हांगा 65 मिलीमीटरा परस चड जाल्यार पणजे 52.8 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. तापमान बरेच देंवला. पणजेत चडांत चड तापमान फकत 28 अंश सेल्सियस नोंद जाला, जे सामान्य सरासरी परस 5 अंश उणें आसा. भारतीय हवामान खात्यान कांय वाठारांनी चड पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. ताचे वांगडा वराक 40 किलोमीटर वेगान वारे घोळटले. नैऋत्य मॉन्सून फुडें सरता. गोंयांत उटंगराच्या पावसाची तयारी. गोंयांत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय. गोंया खातीर वादळी वाऱ्याची शिटकावणी. 28 तारखे मेरेन ऑरेंज अलर्ट. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगस्सो.